सोतमानता देवाक सोर पोदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित आत्म्या वरवीं गुण समावलो आंकुवार मरे थावन जल्मलो पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निपिकिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मोसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित आत्म्यांक कातोलीक पवित सोबेक भोगताचो एकठार पातकाचे बोगसोणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सोगीच्या तुझें नांव पवित जावं तुझें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची बातकाम घोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेम बोललेले सोर्वेस पोच तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेम बोललेले सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेम बोललेले सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. मोगाळ गोरच्यानो कोविड-19 हे मारेकार पिडेक लागून मुनिस्कूल बिरांतीन कशें बोल्ला खुशालकाय उणी कशी जाल्या. कांय गोराब्यांनी वांगड्यांक ही पिडा लागल्या थोडी मेल्यांत थोड्याचो सिरविसो गेल्यांत भुरगीं इस्कॉल ना जावन निराशी जाल्यांत आदी. पूण असल्या आकांताच्या वेळार मारिया जावन आसा खुशालकाय हाडटली आस्कारीन. काना गांवांत तिचे वरवीं लग्नाच्या वसऱ्यांत खुशालकाय नव्यान भितर सरली. ह्या वेळार सायबिणीचे संतोसाचे मिस्तेर नियाळून हे पिडेक आमी फुडो करूंक आनी आमचे गोराबे सुरक्षीत सांबाळूंक मारिया आमचे आवयक फुडें घालून जेजू लागीं मागुया. पयलो गूट पोडव्या गाब्रियेला वरवीं देवाची आवय जावचे आपोवणें देव मारयेक दिता आनी पवित आत्म्याचे कृपेन ती गोरपेस्त जाता. आमचे बापा सोगीच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकाम घोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेम बोललेले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेम बोललेले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेम बोललेले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेम बोललेले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये हांव पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेम बोललेले सोर्वेस पोर तुजे ताय आसा
ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आम पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आम पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आम पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आम पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आम पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सोर्वेस पोर तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आम पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. हे मोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. मोगला जेजू पवित्र पुस्तकांत आमकां देवाचें उतर मेळटा. जावं खासगी व जावं गोराबो कशी आमी हें उतर वाचून नियाळून आनी शिकून आमच्या जिविताचें समोरपण तुका भावार्थान करूंक आमकां बोल दी. आमेन. दुसरो गूट. आंकवार मारिया आपले उतर पिरायेर गोरपेस जालोले मावशी भयण एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता आनी तिचे सोवे रावून तिचो परमोस करता. मागणें. मोगला जेजू सगल्यांक आमकां एकामेकाच्या आदाराची गरज आसा. गरजेवंतान आमचे लागीं मागचे आदी आमी गरजेक आसलोल्यांक आदाराची जावंक आनी ह्या वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितान खुशालकाय निर्माण करूंक आमकां शक्ती दी. आमेन. आमचो बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस पोर ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापिया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस पोर ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापिया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस पोर ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापिया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस पोर ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापिया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस पोर ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापिया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस पोर ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापिया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सोर्वेस पोर ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापिया खातीर विनंती कर
आतांय आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन वरले सर्वेस पोच येताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनंती कर. आतांय आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन वरले सर्वेस पोच येताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनंती कर. आतांय आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन वरले सर्वेस पोच येताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आमच्या पापया खातीर विनंती कर. आतांय आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या उत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो गूट. बेल्ल्या शारांत गोरव्याच्या गोट्यांत जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आनी संवसाराचो सोडवणदार जल्माक येता. मागणें. मोगळा जेजू, गोचे वंताचें तोंड पळय नासतना हो आमकां कसलो फायदो जातलो तें चिंती नासतना गोरचेक सांपडलोल्यांक आमकां लेगीत उणें करून आदाराची जावंक, उक्त्या मनाची, काळजाची आनी हाताची आमकां कोर. आमेन. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां तालेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये, आमकां पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोणाच्या उज्यांतली,
वर सरकार सगळ्या ओतम्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो गूट. जुदेवाच्या कायदो पाळूंक मारयेन आनी जेजून आपल्या मालगोड्या पुता मारयेन आनी जुजेन आपल्या मालगोड्या पुता जेजूक व्हरून देव मंदिरान भेटयलो. मागणे. मोगला जेजू, तुजी वाट पळोवन सिमेवान ओत्रेकून ओत्रेकलो. शेकी तुका आपल्या हातान घेवन देवाक ताणें दिनवासलो. पवित्र स्नाना वरवीं तुका आमच्या जिविताचो दोनी आमी केला. तर तुकाच चिटकून रावून आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आमकां शिकय. आमेन. आमचे बाबा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो चेता आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोणाच्या जातली, वर सरकार सगळ्या ओतम्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. 5वो गूट. सांडलोलो जेजू 3 दिसां उपरांत मारयेक आनी जुजेक धर्माच्या वडिला सांगाता भासाभास करतना देव मंदिरान मेळटा. मागणे. मोगला जेजू, एक गोराबो जावन आसा, तुजे आमकां एक व्हड देणें. सगळीं गोरची मोगान आनी एकवटान आनी शांतीन जियेतात तेन्ना तूं आमच्या सांगाता जियेता म्हूण आमी अणभवता. तर आमच्या गोराब्यांत तुजें तिकाण कर आनी आमी सगळीं एकामेकाक मानान लेखून आनी मोगान वेंगूंक आमकां कृपा दी. आमेन.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तांतले पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे खुरपें बोललेले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा, वस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या वंशांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्या. नोमान राणये काकुतीचे माये तूंच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी पोटेची वेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोयालचे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोगाल दुलो बांकवार मारले ह्या बोदेसा उपरांत तुजो पूज येसू आमकां दाखय. भोव पवित्र रुजाचे राणी आमचे पासत माग क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्याक. शेवटाचे मागणे मोगाला जेजू हे संतोसाचे मिस्तेराचेर नियाळ करून तुज्या भुरग्यापणाच्या जिविताचेर आमी नियाळ केला. आंकवार मारयेन तुका जल्मांक हाडलो आनी बागिवोन झुजे सांगाता पवित्र गोराबो घडलो. तुज्या आसण्या वरवीं एक गोराबो पवित्र जाता आनी खुशालकायेन जियेता. तर आमी ह्या गोराब्याची वांगडी सदांच तुजी खोशी पाळूंक आनी मोगा एकवटान जिवंक आमकां तूं फावो कर. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
Ti soba Ochi Deva Mundi Deva Roktan Keli Ekut Moga Fame Hamchi Mona Sontosa Hamchi Kansa Murkota Hamchi Toda Ulasta Zoi Zoi Service for Hamchi Mona Sontosta Hamchi Kansa Murkota Hamchi Toda Ulasta Soy Service for मोगळ बाबरीण आमचे मध्ये फादर सॅनफर्ड रॉड्रिगीस आसा गांवान बाणावलीचो आनीक 28 तारखेर अप्रिलाची ताणें पाद्रीपणाची मागणी घेतली. तो नवोस पाद्री तो आनी नवोस पाद्री जावन कांदोली पी फिरगोशीन ताका नेमियल्ला. तर ताका एक वाट दिता आमचे मदें आयचे नोवेन तो आमकां आमचे पासत भेटयतलो. तशेंच आयच्या नोवेनाचें मांडावळ करता सेंट डॉमिनीक समुदाय कोलबाट आनी फुर्तावाडो. तशेंच आमी मागुया आमचो सुपुलो भुरगो ईदन सुवारीस आपलो पयलो वाडदीस सुमरमता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूंक. ह्या संवसारांत मोगाची बोगसोन्याची आनी एकचाराची स्थापनी करून आयलो. पेद्रूक जेजून खोडोप म्हूण पातसारलो जाल्यार त्याच खोडपार ताणें आमची कातोलीक सोबा बांदली. एक कातोलीक सोबा कशी आमी त्याच खोडपार उबी आसा आनी तोच भावार्थ आमी सोतमानता. कातोलीक भावात एक आव्हानीक चॅलेंजींग भावात आनी ह्या आव्हानाक आमी फुडो केलो जाल्यार त्याच खोडपार आमी आमची बुनयाद खोलायता. पवित्र स्नान जावन आसा हातयार आमची कातोलीक बुनयाद शिपूंक. जोशी मनशाची कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सोगले सांदे पुस्कोळ जावनूय एक कूड घोडटा तसो क्रिस्त. जोरी कातोलीक सोबेंत तोरे तोरेचो भावाती लोक आसा. तांचे चिंतप वावर फामील धोरण जागो कल्चर संस्कृताय वेगवेगळ्यो. तोरी क्रिस्तान एकूच कूड आमी कोठाव. जुआंव बाप्तिस्त जेजूक गोट गुंतलोलो सांदो जावन स्वताचे आनी पवित्रायेचे जिवीत जियेलो. तर आमी ताची देख घेवन जेजूचे सांदे जावंक ह्या मिसांत उजवाड आनी प्रेरणा मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, बावतिजमा वरवीं आमी सगलीं पवित्र सोबेची वांगडी जाता. वेगवेगळ्या बेसाची आमी आसा पूण तरी आसतना त्याच जेजूच्या क्रिस्ताचे कुडीचे एक सांदे एक कूड आमी सगलीं जाता. आनी ह्याच सोबीत
सुरवातीच्या उतरांतल्यान आमकां ही समजणी आयच्या विशया वयर आमकां आयकूंक मेळ्ळ्या. सोत मानता कातोलीक पवित्र सोबे, पूण जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत हेच पवित्र सोबेची बरी फळां दिवपी वांगडी जावंक नात. जबाबदारी आमची बरी तरेन आमी पाळूंक ना. तरी पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पूर्ण अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची कागलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutko, somia kakutko, somia kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Somia kakutko, somia kakutko, somia kakutko. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बसायलेल्या सोडवणारा घेवंक तुजे पोरशेक तयार करचे खातीर बागयोन सुवावांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडवणारा जेजूचो सगळ्या काळसान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत येता आनी राजपोट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागिवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. खरेंच जशी मनशाची कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घडटात तसो क्रिस्त. कित्याक म्हणल्यार आमी सगळीं जावं जुदेव जावं ग्रीक जावं गुलामां जावं स्वतंत्र मनशां एक कूड जावचे खातीर आमकां एकाच आत्म्या उदेशी पवित्र स्नान दिला आनी हो एकूच आत्मो आमा सोमेस्ताच्या काळजांनी भरून देवान आमकां दादोशी केल्यात. कारण कूड म्हणल्यार एकूच सांदो न्हय पूण जायते सांदे. हांव हात न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें पांय म्हणत जाल्यार तो पांय कुडीचो न्हय जाता. हांव दोळो न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें कान म्हणत जाल्यार तो कान कुडीचो न्हय जाता. सगळीच कूड फकत दोळो जालो जाल्यार तिका आयकूंक येतोलें कशें आनी सगळीच कूड फकत कान जालो जाल्यार कसो म्हूण तिच्यान वास परमळ घेवंक जातलो. त्या पासत आपले खुशे परमणे देवान कुडींत वेगळे वेगळे सांदे घाल्यांत ते सगळे एकूच सांदो जाल्लो जाल्यार कूड आनीक कशी आसूं येत. खरें म्हणल्यार जायते सांदे पूण एकूच कूड.
म्हणटोच म्हाका तुजी गरज ना अशें दोळ्यान हाताक म्हणूंक जायना. तशेंच तकलेनूय पांयांक म्हणूंक जायना म्हाका तुजी गरज ना. पूण परतेंच अदीक असोक्त दिसतात ते कुडीचे सांदे चड गरजेचे आनी उण्या मानाचे म्हूण समजता त्या कुडीच्या सांद्यांक आमी खेरीत मान दिता. तशेंच जे आमचे सांदे निर्मोर यादी दिसतात तांकां अदीक मर्यादीन आमी लेखता. मर्यादेचे दिसतात त्या आमच्या सांद्यांक असली गरज ना. ज्या सांद्यांक तितलो मान नासो दिसता तांकां अदीक मान मेळचो म्हूण देवान कूड अशी घडल्या. हे परी कुडींत कसलीच फूट आसची न्हय. पूण सगळ्या सांद्यांनी एकामेकाची काळजी घेवची. एका सांद्याक दूख आसा जाल्यार ताच्या वांगडा सगळे सांदे दूख सोंसतात. तशेंच एका सांद्याक मान मेळ्ळो जाल्यार ताच्या वांगडा सगळे सांदे खुशाल जातात. तर तुमी सगळीं बराबर क्रिस्ताची कूड आनी जण एकलो आप आपले पावटीन तिचो एक सांदो. पवित्र सोबेंत देवान जण एकल्याक आप आपलो जागो नेमून दिला. पयले सुवातेर धर्मदूत, दुसरे सुवातेर देवाचो संदेश घेवन तो कळूंक प्रवादी, तिसरे सुवातेर भावार्थाची शिकवण दितात ती. तशेंच तरेतरेचे वर्गून घेतल्यात ती. विस्मिता करचो वर्गून, पिडा काडचो वर्गून, गरीब आनी पिडेस्त लोकांचे सेवेचो वर्गून, सोबेचो कारबार चलोवचो वर्गून, विचित्र भासांचो वर्गून. देवाचे उतर हे. देवाचे उतर. जबाब. सदांकाल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो. हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल थकयतलो. हांवें स्थापलोले तुजे शिवासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब. सदांकाल तुका म्हजें बळेपण दाखयतलो. सदांकाल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोठ थोगतलो. ताची सोसोत हांव नेतेकाली सांबाळटलो. स्वर्ग आसोसोर ताचे शिवासन उरतले. जबाब. सदांकाल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो. ताचे पूत जोर म्हजे समृद्धीची बेपरवा करतीत आनी म्हज्या कायद्याची चाल कर ते सोडीत. म्हजे हुकूम जोर ते मोडून उडयतीत आनी म्हज्यो आज्ञा ना सांबाळटीत. तांच्या गुन्यांवांक तोंकोत घेवन खास्त लायतलो आनी ताच्या पातकांक लागून तांचेर झेरबोण मारतलो. पूण म्हजो मोग ताचे वयलो पाटी काडचो ना आनी म्हज्या उतराक सदां विस्वाशी रावतलो. जबाब. सदांकाल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो. उद्गार. So is for us, so is Lord, is for us, so is Lord, is for us, so is Lord, is for us, so is Lord. Aquí powisoba, egusotros war. Soglam doshi porta, Cristo
Sois por us, sois solves por us, sois solves por us, sois solves por us, sois Sorvesfor तुमचे सोपे आसू तुमचे सोबे आसू मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ फॉर्तोमान मोहिमा तुका सोम्या फिलिपाच्या शेजाऱ्याच्या प्रांतांत येतूच जेजून आपल्या शिसा कडेन विचारले मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदुरतात आनी तांणी जबाब दिलो कांय जाणां स्नान दातार जुवांव कोण इलिजा दुसरी जेरमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात ताणें विचारलें तर तुमी हांव कोण म्हणटात तेन्ना शिमाव पेद्रून असो उलयलो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जाप दिवन जेजून म्हळें शिमाव जोनाच्या पुता तूं सुभागी कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उगटें केलां तर हांवूय तुका सांगतां तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारवणटे तिचेर जोयत व्हरचे नात हांव तुका स्वर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें मागीर ताणें आपूण क्रिस म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावं शिसांक कोर आज्ञा दिली जेजू क्रिस्ताचे शुभ फॉर्तोमान Wakani tuka Krista. मोगाच्या बाबा भयणीनो आयच्या दिसा आमी जुआंव बातिजाच्या नोवेनाच्या 5व्या दिसा आसा आनी ह्या 5व्या दिसा आमी आमच्या भावार्थाचे उच्चारणेच्या 9व्या सोताचेर द 9th आर्टिकल ऑफ फेथ हाचेर नियाळ करता होच आमचो विशय सोत मानता कातोलीक पवित्र सोबे आय बिलीव इन द होली कॅथलीक चर्च द चर्च अशें म्हणटाच रोखडेंच आमच्या दोळ्या मुखार आमची पिलेंची इगोर्जीची इमारत व आमचेय गांवची इमारत सोट करून दोळ्या मुखार उबी जातली नाजाल्यार रोमा शारांत आशिल्ले सेंट पिटर्स बाजिलिका ही व्हडली इमारत नाजाल्यार पाप साहेब जावं बिस्म जावं पाद्री माद्री ही सगळीं उबी जातलीं गेल्ल्या 4 दिसांनी आमी वेगवेगळ्या भावार्थाच्या सोतांचेर नियाळ केला पयल्या दिसा सोर पदवीदार दिव दुसऱ्या दिसा देवाची रोचना तिसऱ्या दिसा देवाच्या नांवाचेर जेजूच्या नांवाचेर आनी कालच्या दिसा पवित्र आत्म्याचेर आयच्या नियाळाचेर आयच्या विशयाचेर आमी बारीक तोरेन नदर मारली जाल्यार एके भाशेन दिसता की आयच्या दिसा आमी एके इमारतीक एन इन्स्टिट्यूशन हाचेर आमी सोत मानता म्हणून आमचो भावार्थ उच्चारता म्हणून असोच गेल्ल्या वर्साक फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत रायतूरचे सिमिनारीन जावन आमी 4 सिमिनारीस रायतूरचे सिमिनारीचे प्रतिनिधी कशे बॉम्बे शारांत मुंबय शारांत थंय सिमिनारींत एका शिबिरांत 3 दिसांच्या शिबिरांत सेमिनारांक वांटो घेवंक गेल्ले आनी ह्या 3 दिसाच्या शिबिरांक आख्ख्या भारताचे वेगवेगळे सुवातेचेर जावन जायते सिमिनारीस पाद्री माद्री आनी लौकीक ही सगळीं हाजीर आशिल्लीं आनी ह्या एका दिसा एक उलोवपी एक फामाद उलोवपी ह्या शिबिरांत एक उलोवप केलें द क्रायस्ट एंड द चर्च क्रिस्त आनी पवित्र सोबा सारकें बरें उलोवप तशें जालें जायतीं ताची चिंतनां म्हाका बरींच काळजाक तोपता तसलीं जालीं आनी जेन्ना उपरांत क्वेश्चन सेशन प्रश्न विचारपाचो वेळ आयलो तेन्ना एक दक्षिण भारतांतलो सिमिनारीस उबो रावलो आनी उबो रावन ताणें ताका असो प्रश्न केलो द चर्च हॅज फेल्ड म्हणूंक लागलो पवित्र सोबा आख्खी चुकीन बोल्लोली पाप साहेब जायत्या वेळार आपले निर्णय घेना जायतीं पातकां आनी पातकी हे पवित्र सोबेंत आसात द चर्च हॅज रियली फेल्ड अशें म्हणून तो त्या उलोवप्याक तासूंक लागलो आनी हो उलोवपी ल्हानवीक तो उलोवपी उबो रावलो आपल्या हातांत मायक घेतलो आनी असो ताणें ताका जबाब दिलो हू इज द चर्च
हू इज द चर्च? यू आर द चर्च. आनी अशें म्हणून तो बसलो आनी तेन्ना सगळ्यांनी थंय हाजीर आसलेल्यांनी त्या उलोवप्याक ताळयो मारल्यो. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना आमी सोत मानता पवित्र कातोलीक पवित्र सभेक, आय बिलीव इन द होली कॅथलीक चर्च अशें म्हणटा तेन्ना वी डू नॉट बिलीव इन एन इन्स्टिट्यूशन. द चर्च इज नॉट एन इन्स्टिट्यूशन. द चर्च इज एन ऑर्गॅनिझम. पवित्र सभा जावन आसा एक जिवी प्राणी आनी जिवी प्राणी वाडत आसा. बावतिजमाच्या साक्रामेंतांतल्यान आमी सगळीं हे पवित्र सभेची वांगडी जाता आनी पवित्र सभेची वांगडी जावन आमी पवित्र सभा जाता. वी बिकम द चर्च. द CCC कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च हे आमचे पवित्र सभेचे दोतोनीच्या पुस्तकांत पवित्र सभे विशीं जायतीं चित्रां मेळटात. देर आर वेरियस इमेजीस ऑफ द चर्च. पवित्र सभा म्हणजे देवाची पोरजा, द पीपल ऑफ गॉड. पवित्र सभा म्हणजे द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट, पवित्र आत्म्याचें देव मंदिर. पवित्र सभा म्हणल्यार एक रोयलोलें शेत, इट इज अ कल्टिवेटेड फील्ड. पवित्र सभा म्हणल्यार एक इमारत, इट इज अ बिल्डींग बिल्ड बाय क्रायस्ट. आनी व्हड आनी म्हज्याय काळजाक लागता ती इमेज, चित्र म्हाका भोव आवडीचें म्हणल्यार पवित्र सभा म्हणल्यार क्रिस्ताची कूड. द चर्च इज द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. आयचो हो नियाळ, आयचो हो विशय, आयचे हे भावार्थाचे सोत, द 9th आर्टिकल ऑफ फेथ आमी द अपॉस्टल्स क्रीड, धर्म दुताच्या उच्चारणेचेर, ह्या धर्म दुताच्या भावार्थेचे उच्चारणेचेर तावन विसून काडला. आनीक एक दुसरी भावार्थाची उच्चारणी आसा, द नायसीन क्रीड म्हणटात ती मातशे लांब आकारान आसा. केन्नाय व्हड परबो जातात तेन्ना द नायसीन क्रीड ही लांब आकारान आशिल्ली भावार्थाची उच्चारणी आमी करता. आमच्या गायनाच्या जेल्याचेर पेज नंबर A6 हांगा ती लांब आकारान आमकां वाचूंक मेळटा. जर तर धर्मदुताच्या भावार्थाच्या उच्चारणेचेर इन दी एपोस्टल्स ऑफ द क्रीड इगोर्जेच्यो फक्त 2 निशाण्यो आमकां मेळटात. देर आर ओन्ली 2 मार्क्स ऑफ द चर्च दॅट वी कॅन फायंड. पयली म्हणल्यार होली आनी दुसरी म्हणल्यार कॅथलीक, पवित्र आनी कातोलीक. पूण ह्या नायसीन क्रिडाचेर हे व्हडले लांब आकारान आशिल्ले भावार्थेचे उच्चारणेचेर ह्यो 2 निशाण्यो मातश्यो ओडलेल्यो आमकां मेळटात. देर आर 4 मार्क्स ऑफ द चर्च. पयली आसा 1 होली, कॅथलीक एंड एपोस्टलीक, म्हणजे एक पवित्र कातोलीक आनी 2 दुतां वरवीं स्थापलोली पवित्र सभा. आनी ह्याच 4 निशाणे वरवीं आयची वाचपाची आदार घेवन आमी आमच्या जिविताक कितें तरी घेवया. पयली निशाणी म्हणल्यार द वन चर्च, एकूच पवित्र सभा जेजून स्थापली. आनी हें आमकां वाचूंक मेळटा भाग्योन पावलू एफेसकारांक बरोवन 4थ्या वेस्परांत 5वे वळीन म्हणटा, एफेशियन्स चॅप्टर 4 verse 5, द चर्च इज वन बिकॉज द गॉड इज वन. वन बॅप्टिझम, एकूच बावतिझम, एकूच भावार्थ, एकूच पवित्र स्नान अशें भाग्योन पावलू एफेसकारांक बरोवन 4थ्या वेस्परांत म्हणटा. आनी आयचें पयलें वाचप कितलें सोबीत. पयले चिटींतले कोरिंतकारांक बरयल्ले भाग्योन पावलूचेंच 12वो आवेस्वर वेगवेगळ्या सांद्याची खबर करून सगळ्या सांदे एकूच जेजूची कूड घडटात म्हूण आयच्या वाचपांतल्यान भाग्योन पावलो आमकां सांगता. तेच परी आमी सगळीं, जावं गिरेस्त जावं गरीब, जावं ल्हान जावं व्हड, आमी सगळीं त्याच एकूच जेजूची कूड आमी घडटा. 1 Corinthians chapter 12 verse 27. आनी हें जेजूचें मागणें निमाण्या जेवणार जालें. जेजू उद्गारलो, बापा ती सगोट एक जावं जशी हांव आनी तूं एक. मे दे ऑल बी वन. John 17 verse 21. ही जावन आसा पयली निशाणी पवित्र सभेची. दुसरी निशाणी होली. द चर्च इज होली. पवित्र सभा पवित्र जावन आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, देव पवित्र सभा घडूंक नव्या कोराराक रावंक ना. ही बिगेन टू फॉर्म हीज चर्च आदल्या कोरारांतावन. उत्पत्तीच्या 12व्या वेस्वरान जेनेसीस चॅप्टर 12 देव अब्राहमाक विचून काडटा आनी आपली मोगाची पोरजा कशी ताचे वरवीं घडटा. दुसरे धर्म आसात पूण तांच्या धर्मा वरवीं भाग्यवंत जावंक देव भाग्यवंत जावंक अब्राहमाक विचून काडटा. आनी जशी परी ती इस्रायल पोरजा उपरांत पातकान पडटा तेन्ना परतून तोच देव भाग्यवंतपणाक तांकां उलो करता. मोइजेसा वरवीं तो तांकां सांगता, जसो हांव तुमचो देव पवित्र तशी सगळीं तुमी पवित्र जावंक जाय.
पवित्र पुस्तकाच्या 3ऱ्या पुस्तकांत लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 हातूंत पयलेंच आमकां हीच वळ जेजू उपरांत उद्गारतलो ती आमकां वाचूंक मेळटा. बी होली जस्ट एज आय युअर गॉड एम होली. जायतीं जाणां आमची मोदें गुणगुणटेली पवित्र सभा पवित्र अशी कशी म्हणूंक जाता. हाव कॅन यू से दॅट द चर्च इज होली जेन्ना जायते पातकी सिनर्स हे पवित्र सभेंत आसात, जावं भाद्रीच पातकी आसत, जावं पाप साहेबाचे बारीक कोड पातक आसत, बिस्मूय पातकी आसत आनी आमी लौकिकाय पातकी आसत. आनी तेन्ना तूं ती पवित्र सभा पवित्र अशी कित्याक म्हणटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, द चर्च इज होली बिकॉज क्रायस्ट इज होली. वी गेन द होलीनस फ्रॉम क्रायस्ट. पवित्र सभा आमचे वरवीं पवित्र जायना, पवित्र सभा जेजू क्रिस्ताच्या पवित्रपणा वरवीं पवित्र जाता. आनी मुखेल हेतू पवित्र सभेचो म्हणल्यार भागिवंत करूंक. द पर्पज ऑफ द चर्च इज टू मेक सेंट्स. आमी सगळीं भागिवंत जावंक पवित्र सभा आमकां उलो करता. ही जावन आसा दुसरी निशाणी, द चर्च इज होली. तिसरी निशाणी, द चर्च इज कॅथलीक. पवित्र सभा कातोलीक. आमी खंयच्याय संवसाराच्या तेरार वचत, तूं अमेरिकेक वच, लंडनाक वच, जपानाक वच, तूं खंयचेय कातोलीक इगोर्जेन भितर सरलो जाल्यार तुका तेंच मीस आनी घोडये तींच वाचपां तोच सेवादोर आयकोंक मेळटा. कॅथलीक म्हणल्यार युनिवर्सल, फोल, सगळे कडेन आमची ही पवित्र सभा आसा. दॅर इज नो जॉग्रफी फॉर द कॅथलीक चर्च. ह्या संवसारांतूच आमची पवित्र सभा ना, आमची पवित्र सभा स्वर्गारूय आसा. दोतोनीक आमी शिकता. देर आर 3 टायप्स ऑफ चर्चीस. दॅर इज वॉट इज कॉल्ड एज पिलग्रीम चर्च, सफरींग चर्च अँड द ट्रायम्फंट चर्च. कोश्टोवतली पवित्र सभा जी पुर्गोतोरींत आसा, यात्रेकार पवित्र सभा जी ह्या संवसारांत आसा आमी सगळीं, आनी जैतिवंत पवित्र सभा स्वर्गार आसा. द चर्च इज युनिवर्सल, पवित्र सभा कातोलीक. आनी चवथी निशाणी, द चर्च इज एपोस्टॉलीक, म्हणजे 2 दुतां वरवीं इस्तापलेली पवित्र सभा. हाची समजणी दिवंक एक घडलेली काणी तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. सुमार 250 वर्सां जापान ह्या देशांत क्रिस्तांव धर्म आसूंक ना. क्रिस्तांव कोण धर्म पाळटा तांकां जायती पिडापीड पडटाली. आनी 1865 ह्या वर्साक एक पाद्री, फादर बर्नर्ड नांवाचो, फ्रांस देशांतलो ह्या जापान देशांत गेलो जेन्ना मिस्योनारांक दारां उक्तीं जालीं तेन्ना. आनी तो ह्या देशांत गेलो तेन्ना ताका चडशे क्रिस्तांव मेळोंक नात. आनी मेळोंक ना म्हूण तो निराशी जालो. आनी असोच एका दिसा उराकामी हो गांव नागासाकी, जंय पयलोच एटम बॉम्ब पडलेलो ह्या गांवांक लागसरूच आसा, ह्या उराकामी ह्या गांवांत पावलो. आनी थंय एका घरांत भितर सरतना ताका कळ्ळें ही क्रिस्तांवां म्हूण. पूण त्या क्रिस्तांवांनी ताका घरांत भितर येवकार दिवंक ना. ताका थंयच दारा लागीं उबो केलो आनी ताका सांगलें, 3 प्रश्न आमी तुजे लागीं विचारता, तुवें ह्या आमच्या 3 प्रश्नांक जबाब दिवंक जाय. ताणें म्हणलें विचार. आनी पयलो प्रश्न ताणें विचारलो, वेर इज युअर वायफ. तुजी बायल तुजी घोरकान खंय आसा. आनी तेन्ना त्या पाद्रीन जबाब दिलो, म्हाका बायल ना, आय डोंट हॅव अ वायफ. दुसरो प्रश्न, स्वर्गार तुजी आवय आसा, डू यू हॅव अ मदर इन हेवन. आनी ताणें जबाब दिलो, होय, आंकवार मारिया म्हजी आवय स्वर्गार आसा. ब्लेसिड वर्जिन मॅरी माय मदर इज इन हेवन. आनी तिसरो प्रश्न त्या जापान देशांतल्या लोकांनी ताका विचारलें, धवो न्हेसतल्या एका बिस्माक, ह्या बिस्माचो तो पाटलाव करता, डू यू फॉलो अ बिशप ड्रेस्ड इन वायट. धवो न्हेशिल्लो बिस्माक तूं फॉलो करता. आनी तेन्ना त्या पाद्रीन जबाब दिलो, होय, पाप साहेबाक हांव फॉलो करतां, ताचो पाटलाव करतां, आय फॉलो द पोप. आनी तेन्नाच त्या जापानीज देशांतल्या लोकांनी त्या पाद्रीक, फ्रांस देशांतल्या पाद्रीक भितर काडलो. सुमार 3 शेगडे तांणी आपलो धर्म लिपोवन दवरलो. आनी असो च्या पियेतना त्या पाद्रीन तांकां विचार केलो, हे प्रश्न तुमी म्हाका कित्याक म्हूण विचारले. हांव पाद्री म्हूण सांगलो तेन्ना तुमकां बाबार्थ आसूंक ना. आनी तेन्ना त्या लोकांनी ताका म्हणलें, 3 शेगड्या फाटीं पाद्री आमचे मदें आशिल्ले आनी ताणें आमकां सांगलेलें, जेन्ना पाद्री येतले तेन्ना एका दिसा जेरूल पाद्री येतले, पूण पाद्री येतले तेन्ना कोऱ्यांनीच ते कातोलीक पाद्री दुसऱ्या धर्माचे व दुसऱ्या क्रिस्ती डिनॉमिनेशनाचे वांगडी ना जावं हे 3 प्रश्न तुमी विचारचे. तूं ह्या प्रश्नाक बरे तरेन पास जालो. द चर्च
इज एपोस्टॉलीक आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत हाचो जबाब मेळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 18 माथ्यूवाचो 16वा वेसवर 18वी वळ. दीस इज द बेसीस फॉर द चर्च बिलीफ ऑन द पोप. पाप साहेबाक आमचो भावार्थ सारको बेजीस मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्सीस 8. जुआंव बातिस्तान हेंच आपल्या जिवितांत केलें. जेजूची वाट तयार करूंक देवान ताका पाठयलो आनी जेन्ना जेजू आयलो म्हूण ताका गोमलें तेन्ना तो कुशीक रावलो. ताणें आपली चर्च आपली फिरगोज आपूण कोडप म्हूण आपूण घडूंक ना, पूण जेजूक ताणें मान दिलो आनी आपूण कुशीक रावलो. द चर्च मुव्स फ्रॉम द एपोस्टॉलीक सक्सेशन. हें एपोस्टॉलीक हें उतर आमी ग्रीक भासांनी वाचलें जाल्यार आपोस्तोलोस म्हणल्यार द वन हू इज सेंट. आनी हेंच मिसांव आमचें पवित्र सोबेचें. द चर्च इज मिशनरी अशें म्हणटा तेन्ना आमी सगलीं बावतिजमा वरवीं पवित्र सोबेची वांगडी जाता तेन्ना आमकांय ह्या बावतिजमा वरवीं देव पाठयता, जेजू पाठयता. हेंच क्रिस्तांवपण सगल्यांक परगटूंक, हीच जेजूची बरी खबर सगल्यांक परगट करूंक. हे 4 निशाणेचेर आमी नदर घाल्ला. द चर्च इज वन, होली, कॅथलीक एंड अपोस्टॉलीक. पवित्र सभा म्हणल्यार एक, पवित्र, कातोलीक आनी देव धर्मदुतांच्या भावार्थाचेर स्थापलेली. आयच्या दिसाक ह्या वाचपांतल्यान, ह्या विशयांतल्यान आनी ह्या भावार्थाच्या स्वतांतल्यान आमी कितें घेवया? फक्त 2 वस्तू, 2 आर हांचो वापर करून तुमच्या मुखार 2 वस्तू दवरता. पयलो आर, रीच आउट टू अदर्स. दुसऱ्यांक पावया. द चर्च इज वन. आमी सगलीं एक. जेजू सभा आमी एक. पवित्र आमची सभा एकूच आमचो भावार्थ अशें सुरवातीच्या गायनांत आमी गायन केलां. मुगाच्या भावा भयणी आमी सगलीं दुसऱ्यांक पावल्यांत. दुबाव ना, ह्या कोरोना व्हायरसाचे पिडे वेळार आमी सगलीं दुसऱ्यांक पावल्यांत. पूण तरी आसतना हांव जाणा जेन्ना दुसऱ्याक आपणाक कोवीड वो कोरोना व्हायरस जालें म्हूण सांगलें तेन्ना दुसऱ्या जायत्या जाणांनी शेजाऱ्यांनी आपली दारां धांपलीं. बारयान घोडे आपणाक कोवीड लागत म्हूण. थोडी उपाशी देखून हे 14 दीस क्वॉरंटायनात रावली. सांगून रोडूंक लागली. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी एकूच पवित्र सभा. वी ऑल आर वन. आनी तेन्ना वी हॅव टू रीच आउट टू अदर्स. आमी सगलीं दुसऱ्यांक पावूंक जाय. आनी दुसरो आर, रीड द बायबल. पवित्र पुस्तक वाचुया. जेजून फक्त एकाच मनशाक तूं कोडप म्हणलें आनी फक्त एकाच मनशाच्या हातांत चाव्यो घालो. जीजस कॉल्ड ओन्ली वन पर्सन द रॉक अँड ही गेव द कीज ओन्ली टू द वन पर्सन. पूण आयच्या समाजान आमी पळयल्यार जायतीं कोडपां उत्पन्न जाल्लीं आसात. जायत्याच्या मनशाच्या जिवितांत आपूण आपल्या हातांत चाव्यो गेल्ल्यो आसात. आमच्याय दारा लागीं पावल्यात आसतल्यो. हांव तुमकां म्हणना तांचें आयकात वो तांचेशी वचचो नाकात म्हणून. मोगाच्या भावा भयणीनो, जर तर तूं पवित्र पुस्तक बरे तरेन जाणा जाल्यार तुजो भावार्थ कोणूच हालोवचो ना. युअर फेथ वील बी स्ट्रॉंग एज द रॉक, जस्ट द पीटर हू वॉज कॉल्ड रॉक बाय जीजस. आयच्या भासमांतल्यान हीच 2 शिक्षणां, हीच 2 लिसांवां आमी घेवया. पयले सुवातेर दुसऱ्यांक आमी पावया. द चर्च इज वन. आनी दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक वाडून भावार्थाची आमी ओळख घेवया. तो जेजू जाणें पवित्र सभा हेका कोडपाचेर बांदली, तो ह्या आल्तारार ह्या उंड्यांत आनी सोऱ्यांत हाजीर जातलो. ताचीच परी आमकां सगल्यांक एक कर, आमकां सगल्यांक पवित्र कर, आमकां सगल्यांक कातोलीक आनी सगल्यांक धर्मदुताच्या भावार्थाचेर विस्वास दवरूंक कृपा दी म्हूण ताचे लागीं मागुया. ह्या वेळार सगलीं आमी उबी रावन ही जेजूची गोठाय आनी कृपा कांय भावार्थाच्या मागण्यांतल्यान मागून घेवया. मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण तोत्तात? आमच्या पाप सायबान, बिस्मांनी, पाद्री माद्रींनी जेजूक तांच्या जिवितान खोळेन अणभवूंक आनी होच अणभवलोलो मोग, सोत, बोगसणें आनी पवित्र जिवीत आपले पोचेक आपल्या कोडण्यांतल्यान दिवूंक तांकां आदार मागुया.
तुझ्या भुरग्याची कांय जाणां सुवां बाप्तिस्त, कोण कोण एलिचा, दुसरी कोण कोण जेरेम्यास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. आमच्या सरकारी फुडारी देशाच्या आनी संवसाराचो कारबार चलयतल्यांनी लोकांक स्वतान नितीन आनी घोस्पा गोंडोलाक घालिनासतना आपले बरेपण न्हय पूण ह्युमन व्हॅल्यूज मनशाळ मुळ्याचे बोर दिवंक तांकां उजवाड मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कादूत कर. तर तुमी हांव कोण म्हणटात? ह्या कालकी सोमयार जेन्ना हे पेस पिडेक लागून आमच्या संवसारांत वादळ उप्रासला, जायतो लोक फामिली लागशिली मरून गेल्या आनी तोरी मोडटात. त्या वेळार जेजू आमचें जिवीत आनी तोच जिव्या देवाचो पूत म्हणूंक आनी वळखूंक आमकां भावार्थ दी म्हूण मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कादूत कर. तूं पेद्रू मुणगे खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो. आमी कातोलीक सोबा एक काळजाची, एक मोनाची आनी एका भावार्थाची जावंक त्याच जेजूच्या खोडपार आमच्या कुडी ओतम्याच्या पाळांनी खोलायेन गोट घास घेवन जेवतली मनशां जावंक आमकां गोठाय मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कादूत कर. ज्या कित्याक संवसारांत तूं ना म्हणशी तांकां स्वर्गांत देव ना म्हणटलो आनी ज्या कित्याक संवसारांत तूं होय म्हणशी ताका स्वर्गांत देव होय म्हणटलो. जे जिवीत आमी ह्या संवसारांत जियेता ते जेजून दिलोल्या भाग्याचेर आनी बापाच्या मानामेंताचेर मांडलोले करूंक वावुरतना फुताडवाडो, खोलबाट आनी आल्टो सावले ह्यो समुदाय आयज मांडावळ कोता. तो तांणी सदांच जेजूचे सांदे जावंक तांकां आनी आमा सगल्यांक धीर मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कादूत कर. बाबा मोगाळा, ही थोडी मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्या. एकाच मोनाची, एकाच काळजाची आनी एकाच भावार्थाची पवित्र सोबत जावंक तुजी कशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. हें मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गायन घेवया C30 पेज 41. रूपे bangal magina, ako so sartu so
casa tu casa, Koshin Bobodita tuka. Amchi casa ubata, Tuja moga kauneto. Amchi casa ubata, Tuja moga kauneto. मोगाच्या बाबा भयणीनो मोशां तुमचें बलिदान सोर पदवीदारा देवा बापाक मानदात असलें साव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा स्नान दातारा बागिवून जुवावान संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो चोन संतोसान समोर उमून त्याच निश्कोळूंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशी तो दुळो मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलोच सोडवणदार म्हूण आमच्या काळजाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोरकाळ्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा सुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्म आयिल्ल्या सोर मनशां परस व्हरतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्मुचे आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगल्या प्रवाद्या मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घोडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्याच रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या दुतां भोगतां सांगाती प्रितवेर तुका वाकाणून निरोन दरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. Povid, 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 Bogaraco सर्वेस्परतो, Sorgani संसार bola, Tuchas wojbowa, Usorge tuka soy soy, Usorge tuka soy soy, Usorge tuka soy soy, Sorvespora cenavi, Yeta taka soy, Usorge tuka soy soy, Usorge tuka soy soy, Usorge tuka soy soy. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेळशाक तुमचे पासत
आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोरगो टुया Gesù duce morunami somorunta duce punoci vor ponami porgota duce aneria kami odrekta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविता सोंडो आनी ही सोडवणीची काल सुखां समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची कागलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दोर दुदां आनी सोर काडी तुका मांडोल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन जुआं बातिस्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा सोर बंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाच्या बाबा भयणीनो पापसाहेब फ्रांसीस म्हणटा वी आर नेवर सेव्ड अलोन वी आर सेव्ड एज अ कम्युनिटी or we are not saved at all. आमी एकल्यानूच आमची सोडवण घेवंक जायना. आमी सोडवण जोडटा जाल्यार सोबा कशी नाजाल्यार आमी सोडवण जोडिनात. आमी सगळीं एकूच पवित्र सोबा कशी. त्या जेजूची कृपा एकाच काळजाची आनी एकाच मनाची जावंक ताणें शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान मागून घेवया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. रासवटची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोर आमचे काकूत कोर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोर आमचे काकूत कोर. देवा
शेले संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. पेद्रूच्या हातांत चाव्यो दिल्ल्यो आनी पेद्रू कोडप म्हणलोलो तोच येसू. आमी सोगलीं जिकोण हे पवित्र सोबेची जबाबदार वांगडी जावंक तो आमकां उलो करता. नितोळ काळजान आनी नितोळ मनान ह्याच आमच्या सुम्याक शेवतात ती सोगलीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे पुत्र अशें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळ्ळी. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोम्या वेळार गायन घेवया. D29 पेज 62. मोच्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदे कोरे सांगता तुया वासा. मोच्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदे कोरे सांगता तुया वासा. तुझे नाव घेता तुका मान दिता काळजांत सगळीं तुका वंदिता. आमचे मोठे राव जेजू म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदे कोरे सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदे कोरे सांगता तुया वासा. दिनवासनेचे मागणे. जेजू तूं आमच्या काळजांत आयलाय. तूंच आमकां दिसा दिसपटो आदार आनी धीर दिताय. आयज आमी आमच्या कातोलीक सभेच्या शिकवणेचेर नदर मारल्यार जाल्यार पेद्रू वरवीं आयज पासून होच बावाट आम्हा बावार्थ्यांक दिवन आयला हाचो उगडास आमी केला. जेजू तूंच आमची कूड आनी आमी तुजे सांदे. हे खरेपणी ओन बावार्थ्यांक दिसा दिसपटी गोडटिना तूं आमकां शिकयताय देखून तुका आमी दिनवासता. हेच पवित्र सभा देवाची जिवे मंदीर आनी देवा रोगतान घडलोली मोगा फामील तुवें आमकां केल्याय आनी हे तरेन तुजी पवित्र सभेक
जिवे बागेली केले देखून तुका आर्गां आनी वाखाणी दिता. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. भोव वर्त्या देवा, भोव वर्त्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, बागेवन जो हांव स्नान दाताराची जल्मां परोप पुर्बेक आमी तयार जाताना सोडूंडारा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वाखाणणेची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान जावंक पवित्र सोबेचे अखंड कांबे जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पिलेंची शुभेच्छे नांवान फादर सॅनफर्डाक बीन वाचता ह्याच्या मिसाची आमकां मीस भेटले देखून आनी तेच भाशेन पवित्र शुभेची शिकवण आमकां दिली देखून ताका आमी बरें आवडयता. कित्याक जायतीं वर्सां ताका आसात याज्ञिकपणाची फुडाराक. तूं देवान ताचेर आशिर्वाद घेवन ताच्या वावराचेर आनी एक ल्हानशी आमची मोगाची भेट कशी आमी ताका दिता. तशेंच दिन वाजता आयचे मिसाचे मांडावळ करतले कोलबाट पुर्तावाडो सेंट डॉमिनिक समुदायान तशेंच सेंट ट्रीज ऑफ चाइल्ड जीजस आल्तो सावले बरी भाशेन सगळी मांडावळ केल्या देखून शाबासकी. एक कॉलोनी फाल्यां सकाळीं मीस आसचें ना पूण सांजेचे मीस उगडास सोदता. सकाळचे मीस ना पूण सांजेचे मीस आसा. म्हाका ही संदी दिली देखून फादर डॅरिक म्हजो सिमिनारींत म्युजीक प्रोफेसर सालगांवचे सिमिनारींत ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात पवित्र सोबेचे अखंड कांबे आनी जबाबदार वांगडी जावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची उडकार. माग आमचे पासून घेवन स्नान दातार सुवाव आमकां फाव जावचे देवान बसयला ते. प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सरबुंडराक घेवंक तुजे प्रोजेक्ट तयार करचे खातीर भाग्यवान सोवांक तुवें उपसयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरबुंडरा जेजूचो सगळ्या काळसान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. या आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवे. देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं. Sogles tuce tai bocia pace, sol milagreso, mor martirice, cive piracul piracitace, neke doniazo, guardo da corte, saciva baptis pasronamcia, sucanani duca velar, soglia. Ami patieta adara
Pokta kenatangka sandinaka Sajwa batik pasnaunangcha Sukan anidukan vela Soya ami pateta